नमस्कार। आयज हांव परवरी आसा। परवरी चारीच्या घरा कडेन आसा। हांव हें घर तुमकां दाखयतां आनी काही प्रश्न विचारतां। गोंयकारां बरोबर सरकाराकूय विचारतां, ऑपोजिशनाकूय विचारतां आनी जे कोण आमदार मंत्री जावपाची स्वप्नां पळयता पळय तांकांय विचारतां। कारण ह्या लोकांनी स्वप्नां पळोवन पळोवन लोकांक, गरिबांक आनी गोंयकारांक स्पेशली त्रासांनी घातलेले आसात। हें घर पळयात तुमी आतां। हें घर पळय, मातशें दाखय हें घर। हें घर पळयलें? यो चारी पकड। हो आमचो गोंयकार। हो आमचो गोंयकार। हेणी हें घर आशेन बांदलां। आशा एक आसता मनशाक, म्हाजी फॅमिली, म्हाजे आई बाबा, भाव रावतालो, भावाची भुरगीं। आतां अशें आयकोंक येता की ह्या घरान 10 लोक रावताले म्हणून। आनी खंय तरी हें घर मोडच्या खातीर सरकार एक ऑर्डर दिता। म्हाजो प्रश्न आसा सरकाराक, म्हाका पळोवपी प्रत्येक मनशाक, गोंयकाराक, स्पेशली क्रांतिकारी भुरगे जे आमचे आसा तांकांय खऱ्यांनीच आयज गोंयांत क्रांती येवपाची गरज आसा। हें सारकें काय हें कितें घडटा तें? चारीन फुकट बांदलां काय हें घर? आयज प्रश्न येता, येदें व्हडलें घर तेणी फुकट बांदलें अशें सरकाराक दिसलें की चारी कडेन चारीन घरान पयशाची झाडां लायल्या, असली तो 25 घरां बांदूंक शकता अशें बी सरकाराक दिसलां काय? आयज हांव आजून एक प्रश्न विचारतां। ऑपोजिशन, काँग्रेस, तुमकां हें केल्लो न्ही तेणी ब्लॉक प्रेसिडेंट हांकां करपाचें आशिल्लें म्हणून। आयज काँग्रेस पार्टी आपले जो ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा तेजें घर वाचोवंक शकना, तरी गोंयांक कशी वाचयतली? आयज खरें ह्या क्षणाक म्हणजे आयच्या ह्या टायमार हेंच्यांनी हांगा येवन ह्या गोंयकाराक सपोर्ट करपाची गरज आसलेली। म्हाका कोण दिश्टी पडलें ना। आतां थोडी महिला काँग्रेस येवन गेली, खऱ्यांनीच तांकां थोडे तरी आसा मनीसपण म्हणटा तें। हांव तसोच एक प्रश्न करतां, प्रत्येक मनीस जो वोट मारून सरकार हाडटा, आयज हें चारी बरोबर जालां, हें फाल्यां तुमच्या वांगडा जातलें। अशेंच आमी गोंयकाराची घरां मोडटा ती दोळ्यांनी पळयत रावतले काय? आयज हे म्हाजे प्रश्न आसा। हांव आयज कोणाक क्रिटिसायज करपाक येवंक ना। आयज खाली गोंयकारांक प्रश्न विचारपाक येयला। आमी वोट मारून सरकार आमच्या गोंयकारांची घरां मोडपाक हाडलेलो? दूद विकून, पेपर घालून, काम करून, LIC पॉलिसीज करून, आयज रिणां घेवन, हँडलोन आसता सयऱ्या दायऱ्यांची रिणां घेवन तेणी हें घर बांदलें आनी आयज रीण भरोकूच ना, तें घर मोडोन गेलें। गोंयकाराक सापूत काबार करपाचो थरयला काय तुमी? हे सगळे प्रश्न हांव आयज आमच्या मुख्यमंत्र्याक विचारतां। म्हाका बाकीचे कोण लागना, कित्याक हांव एक खूब फावटी नोट केला, खंय ना खंय एक सॉफ्ट कॉर्नर मुख्यमंत्रीक आसा। जर तुका गोंयकारांचे पडलेले आसा आनी तुका दिसता की तुवें स्वयंपूर्ण गोंय हो स्वप्न पूर्ण केलेलो आसा न्हू, तर हें घर गोंयकारांचें वाचोवपाची तुका गरज आसा। हांव कायद्याच्या दृश्टीन कांय उलयना, जें कितें आसा तें फुडें आमी पळोवन घेतलें। पण आयज जर हें घर मोडलें तर मनशाक मनशाचेर विश्वास उरचो ना, हें तुमी घट्ट मतीन दवरचें। म्हाका हेंचे फॅमिलीचेच पडलेलें आसा, बाकीचें हांव कांय उलयना। बाकीचें सगळें हांव गोंयकारांचेर सोडटां। देव बरें करूं।